ऐन म्हारगायेंत चवथ आयल्या. खावपाच्या जिन्सा सयत सगळेच वट्या म्हारगाय. म्हारगायेंतल्यान गणपती सुटूंक ना. गणपती बाजारात पावले पूण पोरू परस 20% म्हारग. मुर्त्याक मागणी उणे ना पूण म्हारगायेक लागून माती सुद्दां म्हारग. त्या शिवाय पेंट कामगार सगळेंच वाडला. मुर्तीकार म्हणटात अंदू सबसिडी वेळार पडूंक ना. दिनेश करपेचो रिपोर्ट. चवथ लागीं पावल्या. चवथीक दीस उरल्यात फकत 7-8. गणपतीच्यो मुर्त्यो बाजारांत येवंक लागल्यो. ल्हान मोठ्यो 1-2 फुटां सावन 3-4 फुटां मेरेन रंगरंगयाळ्यो मुर्त्यो. पूण अंदू गणपतीच्या मुर्त्यांचें मोल आनीकय वाडलां. मुर्त्यांची मागणी वाडल्या खरी पूण मुर्तीकारांचो खर्चय वाडला. कामगार मेळटात ते परवडपाचे न्हय. पेंट माती सगळेंच म्हारग. फाटलीं कितलींशींच वर्सां भायल्या राज्यांतल्यानूय गणपती हाडटात. अंदूय आयल्यात. मात एंट्री फी आनी हेर गजालीक लागून त्यो थळाव्या परस आनीक म्हारग. रेट भरपूर वाडल्यात आनी टोल बी आहा. भाडें वाडला, डबल टिबल जाला. लोकांची मागणी बरी आहा. आतां मागणी बरी आहा. मागणी खूब जाल्या. मागणी वाडल्या आनी म्हारग जाला न्हू सगळें. ताका लागून कोता कितें जाता सांगपाक पासून लज दिसता आमकां. कितें जाणा आतां कोताच येना आमकां हें करपाक. पोरूं सबसिडी वेळार मेळिल्ली पूण अंदू ती वेळार मेळूंक ना. बाजारांत मुर्त्यांक मागणी आसा पूण म्हारगाये मुखार मुर्तीकारांचें चलना. पयलीं भशेन कामगारूय मेळना. कच्चो म्हाल तितलो हाडपय शक्य ना. म्हूण मागणी आसली तरी तितली पुरवण करप शक्य ना. आतां सबसिडी मेळ्ळा जाल्यार आमकां ते पयलीं माती हाडपाक, कलर हाडपाक, कोणाक एडवान्स दिवन अशें कारागीर हाडपाक अशें तांकां आपोवचें पडटा. ते आमकां मेळोंक शकूंक ना. त्या मुळे आमी आतां आमच्या हातीन कितें जाता ते आमी थोडे गेल्ले आसा. लोकांची मागणी आसा पूण आमी ते लोकांची मागणी पुरी करूंक शकना. कित्याक त्यामुळे गव्हर्मेंटान आमकां ती सबसिडी टायमार दीत जाल्यार आमचें मातशें बरें जातलें. म्हारगायेक कितलोय उजो पेटलो म्हूण गोंयकारांक चवथी फुडें कांय लागना. चवथीच्या नेटार पयशे कड्डुपाचे ते गोंयकार कड्डिताच. मात हे फावट बॉल्साचेर आनीक मातशें वजें पडटलें इतलेंच. स्टुडंटा खातीर दिनेश करपे. शिक्षकांच्या पगारांतल्यान पयशे कापपाचे सरकारान थांबोवचे म्हूण मागपी माध्यमीक शिक्षकाचे संघटनेन धरणे सध्या फाटीं घेतला. मंगळारा ते वचून मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मुख्यमंत्र्यान सध्या हो विशय चवथी उपरांत धुकल्ला. शिक्षक सध्या तितल्याचेरच फाटीं सरल्यात. स्कुलांची वाडिल्ली वेळ आशिल्ली तशी करची म्हूण शिक्षकाची मागणी मुख्यमंत्र्यान आयकून घेतिल्ली ना. द अदर वन इज अ पॉलिसी डिसिजन ऑफ द गव्हर्मेंट. जे आमी स्पश्टपणे सांगला की 5.5 वरां आमी गोंयांत सगळ्यांक कमीत कमी वरां दवरलेली आसा. बरें जांकां अडचण आहा तांकां आमी सांगलेलें तुमकां आमी अडचण जाल्यार तुमकां आमी रिलॅक्सेशन दिता. तुमी तुमची अडचण पयस करा मागीर हळू करून इंट्रोड्यूस करा. इट्स नॉट दॅट इज टोटली बींग फोर्स डावन द थ्रोट अशें ना. त्यामुळे म्हाका दिसता ताजेर कांय व्हडलेशें हें आसपाची आवश्यकता ना. पणजे धरण्याक बशिल्ले शिक्षकांचे शिष्टमंडळ मंगळारा मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मुख्यमंत्र्यान शिक्षकांचो विशय आयकून घेतलो. सगळे गजालींचो विचार करून योग्य तो निर्णय घेता अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां म्हूण शिक्षक उलोवन दाखयतात. शिक्षकांचे पगारांतल्यान पयशे कापपाचे सरकारान बंद करचे म्हूण सोमार सावन माध्यमीक शिक्षक धरण्याक बशिल्ले. माध्यमीक शिक्षकांक 6वें वेतन आयोगाची ब श्रेणी लागू करतना ज्यादा पगार पाविल्ल्यान पयशे वसूल करपा खातीर पगार कापपाचो आदेश शिक्षण खात्यान दिल्लो. आमी सगळे इशू सीएमा कडेन परत एकदां मांडले आनी सीएमान सांगलां जे इशू जस्ट आसा आनी रायटफूल आसा ते सगळे इशू इरिस्पेक्टीव ऑफ अवर एज्युकेशन ताणें ते कन्सिडर करता म्हणून. बट ही हॅड एश्युअर्ड टू कन्सिडर ऑल दीस इश्यूज आफ्टर गणेश चतुर्थी. मुख्यमंत्र्या कडेन जाल्ले चर्चे उपरांत शिक्षक फाटीं सरले. 30 सप्टेंबर मेरेन धरणे फाटीं घेतला अशें शिक्षक सध्या उलोवन दाखयतात. मात स्कुलांचे वाडयल्ले वेळेचेर मुख्यमंत्र्यान तांचे कांयच आयकून घेवंक ना. तो सरकाराच्या निर्णयाचेर ठाम रावला. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. दिवचल तालुक्यांत आतां सगळे अर्ज ऑनलायन मेळटले. राबितो दाखलो, जातीचो दाखलो, 1/14चो उतारो हे सारकेली फॉर्मां ऑनलायन भरपाक मेळटलीं. 6 सप्टेंबराक उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसुजा दिवचले हे ऑनलायन व्यवस्थेचें उक्तावण करतलो. टॅक्नॉलॉजीच्या ह्या काळांत लोकांक राबितो दाखले वा 1/14च्या उतार्याचे फॉर्म घेवपाक मामलेदार कचेरेन परत परत खेपो मारच्यो पडटात. आतां लोकांचो हो प्रस्न सुट्टलो. In Bicholim Taluka on 6th September 2013, it is on Friday, we will be commissioning program that is village level service delivery of certificate to the entire taluka. This is perhaps the only taluka in India that we are starting the service of giving certificates such as residence certificate, income certificate, caste certificate,
divergent certificate, and also record of rights at 1 and 14 at the village level. For last almost 2.5 years, we were working on this, that how the administration, how the government could give the service to the general public, so it is be a people-friendly service. उदय परब प्रुडंटा खातीर. NEET प्रकरणाची CBI आणि लोकायुक्ताकडल्यान चौकशी करची अशें NCP मागता. हे केशीत सुप्रीम कोर्टान सरकाराची खरडपट्टी काडिल्ल्यान राष्ट्रवादीन भलायकी मंत्र्याचोय राजीनामा मागला. न्यायालयान भाशा वापरल्या ती पळयल्यार सरकाराचो गुन्यांव स्पश्ट जाता. सरकाराची चूक माफ करपा सारकी न्हय अशें ट्राजन डिमेलो म्हणटा. That the Lok Ayukta takes suo cognizance of this very serious crime committed by this government is that it should be conducted inquiry by CBI. The health minister should be sacked immediately because he is holding the portfolio. If he fails to sack him within 1 month, we will approach the governor and ask him to record him back. These now students who have admitted, they are admitted now in August. They should be admitted, their term should be this as per of 24th June and paid salary from that day. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.